नाका जाल्ले नॅरेटिव्ह सेट केले. EVMाचेर घातले की हें म्हणल्यार हांगासर BJP म्हणल्यार शब्द यूज केल्ले. BJP म्हणल्यार कॅटां करता, कॅटां दाखोवचे बी म्हणून, आनी EVMाक म्हणटाले ते EVM म्हटल्यार व्हडली फ्रॉड म्हणून, वोट चोरी म्हणटाले, म्हणल्यार ताजो फूल फॉर्म केल्लो. EVM म्हणल्यार इलेक्ट्रॉनीक करा म्हणून, पण हें इलेक्शन फूल बॅलट पेपरान आशिल्लें आनी लोकांनी दाखोवन दिलें की मनान जर धरलें की आमी विकासाक मत दितले, आमी जर स्वच्छ प्रशासनाक जर मत दितले जाल्यार ते आमी मोदीजीक दितले, आनी तांच्यांनी त्या प्रमाणे मतदान करून आमकां दाखोवन दिल्लें आसा. ही जी सिटां जी आसा ती अशी सगळी ज्या तरेन आमी जिखिल्ली आसा. फक्त 43 आमी युतीचे आमी कॅन्डिडेटचे दिले, 43 आउट ऑफ 50, 43चेच उरले. तातूंतल्यान भितर आमी ज्या तरेन 33 पर्यंत पावत आयले, अजुनूय 2-3 हाजो रिजल्ट येवपाचो आसा. म्हाका दिसता खरें म्हळ्यार खोशयेची गजाल, आनी त्या तातूंत भितर आनंद इतल्या खातीर जाता की आमी सगळें मेंटेन केलें, लोकां मदीं पावले, पर्क्युलेट केलें आनी एक नवो एक आयाम आमी तयार केला. ZP इलेक्शनाच्या उपरांत प्रेसिडेंट म्हणून असेंब्ली इलेक्शना खातीर तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी वाडली अशी दिसता? जरूर, कारण प्रत्येक इलेक्शन हें आमी एक फायनल इलेक्शन म्हणूनच पळयता. आमचे सगळे कार्यकर्त्यांनी, मंत्र्यांनी, नेत्यांनी, म्हणजे मुख्यमंत्री आसूं, मागीर सगळे मंत्री आसूं, नेते आसूं, खासदार आसूं, आनी जनरल सेक्रेटरी बाकीचे सगळ्यांनी ज्या तरेन काम केलां, अनेक आमची सभा आसतल्यो, त्यो मांडप आसतल्यो, त्यो करप आसतले, तांचे खरें म्हळ्यार आभार मानपाक जाय. कारण हें संघटन जें आसा तें संघटन म्हणजे पार्टी खातीर वावुरल्या खूब जाण, आनी तातूंतल्यान भितर हो आमचो निकाल आमकां लागला. काही जाग्यांनी आमी थोडक्यात म्हणजे 49 मतांनी 56 मतांनी आमी मातशे उरले. खंय आमी थंय चूक जाले, कमी पडले आसतले ते आमी सुदारतले. खंय तरी फटको बसलो असो दिसता? राजकीय आशिल्ले तो आशिल्लो, पूण आमी एक सांगता, 80% चेहरे नवे दिल्ले. तरी आसतना 80% नवे चेहऱ्यांचेर लोकांनी विश्वास दाखयलो, आमच्या नेतृत्वाचेर विश्वास दाखयलो आनी 80% रिजल्ट दिलो. जे आमी जे कॅन्डिडेट घातिल्ले, 40 आमचे जे कॅन्डिडेट घातिल्ले तातूंत भितर, आनी एक खरें म्हणल्यार एक खूब खोशयेची गजाल. आनी म्हणून आज इतलो आनंद जाता की ह्या सगळ्या हातूंत भितर लोकांचो कौल जो आशिल्लो तो परत एकदां येवजणू, विकास आनी बाकीच्या सगळ्या खातीर आसा. निकालानंतर काही इंडिपेंडंट तुमच्या कॉन्टॅक्टमध्ये आहेत का? जरूर आसा, तेतलेच. कारण सरकारान खंयच कोणाचेर दुजाभाव केलो सुद्दां दाखयता, आमी हें केलें, ती उद्घाटनां करता, ती कसली तर ती विकास करूं नात, तो खंयच्यान येता? फायनान्स मिनिस्टर म्हणून मुख्यमंत्र्यान सही मारची पडटा. ताणें खंयच कोणा कडेन दुजाभाव करूंकूच ना. खरें म्हटल्यार तांकां हीच भाशा अशी करूंक जाय आशिल्ली, पण ना. एक संविधानान बरयल्लें सगळ्यांक समान हें त्या तातूंत भितर तांचें कामां केल्लीं आसा. आनी तेच लोक मागीर उलटी आशिल्ले तशें ताजे कडेन सगळीं कामां करून घेता आनी मागीर परत आशिल्ले तशें ताजेर परतता. पण लोकांनी दाखोवन दिलें की आमी सरकारा बरोबर आसा, आमी विकासा बरोबर आसा, आमी तुमचे बरोबर आसा.